Isaiah chapter 42 verse 16. हांव कुर्ड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो, तांकां वळख ना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. तांचो मुखलो काळोख उजवाडात बदलितलो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाटो नीट करतलो. हे हांव करतलो, केल्ल्या शिवाय रावचो ना. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Hebrew chapter 13 verse 5. हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. सर्वेस्परस म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भियेवचो ना. मनशांच्यान म्हाका कितें करूंक जाय. 1 King chapter 17 verse 2 to 6. उपरांत सरेस्परान एलियाक म्हणलें, हांगासो भायर सर आनी उदेंतीच्या वाटेन वच आनी जॉर्दानाच्या उदेंती कुशीन केरीत वळा लागीं लिपोन राव. तूं त्या वळाचें उदक पियेतलो आनी तुका काण हाडून दिवंक हांवें कावळ्याक आज्ञा दिल्या. एलिया भायर सरलो आनी ताणें सरेस्परान सांगलेले प्रमाणे तो वचून जॉर्दानाच्या उदेंतीच्या केरीत वळा लागीं रावलो. कावळे ताका सकाळीं आनी सांजेर उंडो आनी मांस हाडून दितले आनी तो वळांतलें उदक पियेतलो. Philippians chapter 2 verse 4 and 5. तुमचो सुस्वंत आदाय पळयनाकात, बगार हेरांचेय बरेपण तुमी सोदा. तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं.